우박이 붓 말리지 한산을 바랍고다 문원산 도시가산 서울스바락과 간다 엄치가서 먹었다 지나다만 빈왔다 엄치가서 먹었다 지나다만 빈왔다 미시컬은 비소만이 vat가는 빈치니 내가 지반 벌리 내가 먹은 나스리 엄지가서 먹었다 지나다만 빈왔다 엄지가서 먹었다 지나다만 빈왔다 우박이 붓 말리지 한삼이 벌었고다 문원산 도시가산 서울스바락과 간다 엄지가서 먹었다 지하다만 빈왔어 엄지가서 먹었다 지하다만 빈왔어 नमान बागी माई चोर वरत्यारायाक तूं पडसूट जाली स्वर्ग आनी संवसार तोच चलयत आसा नमान नमान तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन शास्म्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो विदिशा बाबा भयणीनो खुशालकायेचो दीस ह्या आमच्या वाड्यांत वर्साच्या वर्साक सगळ्या घणघणान रेमेत सायबिणीची परब आमी करताल्यो म्हाका पूण 7 वर्सां मे भाग मेवले हीच परब घणघणान करूंक आनी घणघण कसलो तयारीचो भावार्थान केल्ले तो एकामेकाच्या ताय देवाचें उतर परगूट जातालें त्या उतरा प्रमाणे लोक आपलें मन आपलें काडीस देवाक जाय ते भाशेन करूंक ताका तयारी करूंक मेळटाली तेच बरोबर परबे दिसाक सगळीं एकठांय जावन खुशालकायेन सायबीण माय दिन वासूंक वेताली आयज आमी देवाचेर शीण कोत्ता काय ना देवाचेर शीण करपाचो दीस न्हू हो पूण आमचो भावार्थ खोलावपाचो दीस रेमेत सायबीण माय आज न्हय फकत त्या कपेलान निर्मितीन एकठांय जातल्यांकूच पडयता पूण सगळींची आपआपल्या घरांत आसात तांचेर नदर मारून ती आसा आयज कपेलान घडये लोक ना जायत पूण आयज तुमच्या घरांनी कितें भाशेन तुमी आसा तुमच्या भुरग्यांचेर तुमच्या आवय बापायंचेर तुमच्या तरणाट्यांचेर तुमच्या जाणट्यांचेर तुमच्या शेजाऱ्यांचेर तुका बरें करतल्याक तुका दुस्मान आसल्यांक हांचेर सगल्यांचेर आपली नदर ती घेवन आसा तर आज आमचो भावार्थ अदीक खोलावया सायरमाची नदर आमच्या सण एकल्याचेर आसा आनी तिच्याच मजतीन ह्या मिसांतल्यान खरीच भाशेन आमकां सगल्यांक
तिचो आसरो तिचो सांगात आमकां मेळूंक आमी मागया. आज हे मीस तयारी करूंक हे सुवातेर जायते जाणांचो सहकार आसा. भोव करून आमच्या कोपेलाची कमिटी तांचेय खातीर मागया. ते आपल्या ऑस्कोत सैबान दुनिया देवाक वाकाणूंक दिन वाचूंक हो स्वेग ताणें आयच्या दिसाक पुर्वे दिसाक आमकां दिला. तांचेरूय देवाची कृपा आशिर्वाद आमी मागया. आनी आज ह्या मिसान वांटो घेतना मीस मोगाचें देणें, जेजूची मोगाची भेट ती कितेंच मोगाचे भेटेन वांटो घेतना आमच्या जिवितार आमी नदर मारया. जायते फावटी हो मोग आमी नाकारला. मोग ना जावन तरेतरेची पिडा आमच्या भितर सरल्या. आज हीच रमेश साहेबीन माय फुडें घालून आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां सगल्यांक कृपा मेळूंक खालतीकायेन सगलीं बरोबर आमी म्हणुया. हांव पातकी सर्वपुरविदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. हे पेसोर म्हज्यावर सदांच संकवाद करी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्वपुरविदार देव आमची काकलूत करूं. आमची पातकां भुगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. सायबीन मायन आमकां इतलीं वर्सां सांबाळली आनी भिरांकूळ पिडा आयल्या. तातूंतल्यान देखून आयज पर्यान आमकां तिचो आसरो मेळ्ळा. तिका फुडें घालून दुनिया देवाक दिन वाचून सगळी खुशालकायेन महिमा आमी गायन करुया.
Siam. Kaklot Sara Deva, Ami Boskot Burgin Tushim, Dikunai Cherisak Tusha Putacha, Witogras Kurtanam, Tiche Vinoninam, Amcha Soktain Amkam Bol to Hodim, and Amcha Kote Ponantlim, Amka Sutoi Munami Kalte Kain Magto, Amcha Sumia Tusha Putam, Jesu Christa Udeshi, Totuše sovem povitrotmenče kodanem, žijeta nirazvočulojita deva, sasnanča sasenam. Amen. सिराकाच्या पुस्तकावेले वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नोश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवे आसतात. सूत घेता ताचो सर्वेस्पोर सूत घेतलो, कित्याक ताच्या पातकाचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट कोत्तोल्याक तुज्या पेल्याक बोगोस, आनी तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजी पातकां भोगसोतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जोलता जाल्यार ताचें सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागूंक जायत. आपणा सारके मनशाचे सुचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकाचें भोगसणें ताचें कशें मागूंक जायत. मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता, तर ताच्या पातकाचे भोगसणें कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूचो उगडास दवर आनी दुस्मनकायो सोड. तूं मोडटलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कोर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेलाचो काळजान राग धरूं नाका. भोव वर्त्या देवाच्या कोराराचो उगडास कोर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचे उतोरे वडपकार आयकल्या देवाच्या उतराक तुमचो जागो गावून असो जातलो. सगळे म्हणूया. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर, सगळ्या मनान काळजान आनी शक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कोर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जाबाब. तो सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगळे वायटाक वखद दिता. तो तुजे जिवीत फणांतले निवाडटा. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवलायेचो मुकुट घालता. जाबाब. ताचो क्रोध सदांच उत्ता तसलो न्हय. तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो खास लायना. आमच्या गुणावाचे फावो त्या फारीकपण मागिना. जाबाब.
प्रितुमी परो सुर्ग जितलो ऊस ऊस आसा तितलो व्हड ताची भोगती कोत्तोल्या थाय ताचो मोग उदेंत आनी ओस्तोमेन जितलो एकामेकाक पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जाबाब दुसरे वाचो बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणनो, आमचे भितर तो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसार जाल्यार सोमया पासो जियेताव आनी मरोन वेता जाल्यार सोमया पासून मोत्ता. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो हेच पासत म्हणजे मेलेल्याचो आनी जिव्याचो सोमी जावचे खातीर. देवाचे उतोरे देवाचे उपकार. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. देवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेसू सुरशी येवन म्हणलें, सायबा, कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 फावटी लागून जेजून ताका जाप दिली. 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतच 10,000 तालेंत रीण आसतल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना आतां पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बक्षिलें. हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलेलो आपणा बराबरचो एक चाकोर मेळ्ळो
आनी ताका धरून तो ताची गोमटीक पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, थोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बणकुणीन घालो. हें घडलोलें पळोवन ताच्या बराबरचे चाकर भोव दुखवलेत आनी वचून घडलोलें तितलेंय ताणें आपल्या धुनयाक कुडीत केलें. तेन्ना धुनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दोळ्यां दिसली तशीच तुका तुज्या बराबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यान धोनयान ताका कोसाब्यांच्या हातान घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या भाव भयणीक काळजावन थोन बक्षिनात आसात जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकांय बक्षूंचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी रमेश सायबिणीच्या पुर्वीचो दीस ह्या आमचे इर्मितींत बारीक नदर मारल्यार आदल्या दिसाक येसवातेर भरपूर वावर चलतलो. सफाई करपाची, ही आनी ती मिसाची मांडावळ करपाची आनी सायबीण मांयक व्हडल्या घोणघोणान मोगान फुलां भेटोवपाची. आज ह्या फुलांचेर इल्लोसो नियाळ करुया आमी. ह्या फुलांच्या किरीत भाशेन आमी तुरो कोत्ता, बुके कोत्ता. जायते भाशेची फुलां थंय एकठांय आसतात आनी आमकां जाय तींच वेंचून काडून तो फुलांचो तुरो बुके आमी तयार करता. आनी हेर आमकां नाका ती काडून आमी अशी तशी उडयता. हेच की आमच्या जिवितान सायबीण मांयक कडेन तितलें आवड ना. आमी सगळीं जावन आसात सायबिणीच्या मोगाची फुलां. सगल्यांक आमकां ती एकठांय पडोवंक सोदता. पूण जेन्ना आमच्या मदें ही फुलां आमी एकठांय जाता तेन्ना आमकां जाय तांकांच घेवन आमी एकठांय जाता. जावं आमच्या घरच्यांक लेगून, जावं आमच्या शेजाऱ्याक लेगून, जावं आमच्या वाड्यांतल्यांक लेगून जायते पावणी आमी पयस करता. तेन्ना फावो तो फुलांचो तुरो सायबीण मांयक भेटोवपाचो घडोवन येना. ह्या आमच्या जिवितान जायते पावणी घडटा. आमकां जाय तांकांच आमी घेवन क्रिस्ती धर्म आमी चलयता आनी आमकां दिसता आमी सगळें बरें करता म्हणून. एका दिसाक एक वस्तरी तेच्या घराब्यान सगळें ताका आसलें, सगळें आसलें. किरीत भाशेन भुरगीं आसलीं, भुरगीं बरीं शिकतालीं, भाट बेसां आसलीं, व्हडलें घर आसलें, 2-3 गाडयो आसल्यो. पूण तांच्या जिविताक खुशालकाय नासली. ती आवयच्या काळजान खुशालकाय नासली. आनी तेन्ना ती एका दिसाक इर्मितीच्या बाराबर फाटल्यान वेता आसतना रितीर चलता म्हणून ती आयकता. आनी हो रितीर चलता आसतना ती दार उक्तें आसा देखून त्या दारांतल्यान भितर सरून त्या फाटल्या भागाचेर बसता. आनी बसल्या उपरांत हें देवाचें उतर घसघशान तिच्या कानार सत्ता. कित्याक उपकारतात, बरी बरी नेसनां आमी न्हेसलीं, भांगार शिंगार आमी घातले, भुरग्यांक व्हडलें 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 शिकयलें, व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदलीं, व्हडली व्हडली खुशालकाय घेवपाक ह्यो गाडयो त्यो गाडयो आमी घेतली. पूण तुज्या थंय भितरली खुशालकाय तुका ना जाल्यार सगळें निर्फोड जातलें. तेन्ना ती आपल्या जिवितान नियाळ करता. म्हज्या जिवितान खरेंच खुशालकाय ना,
भायले सगळे म्हाका आसा आनी तेन्ना ती आपल्या जिवितार नदर मारतना तिका अशें गमता हांव ती वस्तुरी सगळ्यांच्यो खबरो गजाली करूंक हांव नंबर 1 दुसऱ्याक आदार दिवपाक हांव कसोच ना केन्नाच म्हाका दुसऱ्यांचे पडोवंक ना हांव म्हजो गरबो हांव खुशाल दुसऱ्यांचे म्हाका कित्याक पडला दुसरो म्हाका पोशिना दुसऱ्याचे हांवें कांय खावंक ना तर हांव कित्याक दुसऱ्या खातीर म्हजें धान मोन घालतलो आनी तेन्ना हाका लागून जायते जाणां लागीं ती उलयनासली जायते जाणांक ताणें भायर आयिल्ली हो फुलांचो तुरो कोत्ता आसतना फुलां भायर मारताली ते भाशेन तिणें आपल्या जिवितान जायते जाणांक जावं शेजाऱ्यांक जावं वाड्यांतल्या लोकांक तिणें पयस केलो हें ती ताच्या जिवितान एकसूरपण भितर सरलें आनी एकसूरपणान तिका शांती नासली गिरेस्तकाय आसली पूण घरान शांती नासली मुगाळ भाव भयणीनो येद्या वेळार म्हाका मादर तेरेसाचो भाग्योन तेरेसाचो उगडास येता ती म्हणटा ह्या संवसारान पिडा व्हडली न्हय कॅन्सर पिडा एड्स पिडा ती व्हडल्यो न्हय ताका वखदां घोडे येतली आनी बरी जातली व्हडली पिडा जी फकत देवाच्यानूच कृपेन आमकां दिवंक जाता ती म्हणल्यार मोगान जिवपाची आयज मोग ना जावन सगळे तरेची दुयेंसां आमकां वेळो घालून आसात सगळे तरेचे वायट आमच्या जिवितान भितर सरला आमकां सुसेग ना नाकाच लागून आयज रमेश सायबिणीच्या पुर्बे दिसाक देव आमकां कितें सांगता काय तुजो राग किरोड घेवन जिये नाका देव तुका बक्षिचो ना आनी कितें कर तुज्या निमाण्या घोडीचेर नदर मार तुवें संवसारान आसा तो एका दिसाक मोत्तलो केन्ना ती तुका खबर ना केन्ना मोत्तलो ती तुका खबर ना देखून राग किरोड आसा तीच सायबीण माय आयज म्हाका तुका जागयता पडे हांव तुजी माय एका दिसाक तुवें म्हजें चडशें पावूंक जाय आनी पावूंक तुका एक व्हडलें वावर आसा तो म्हळ्यार दुसऱ्यांच्या मोगान जिये तुका हे वरोस कोणी निमाणें वरोस जायत आनी उपरांत मेल्या उपरांत कितें जातलें मेल्या उपरांत न्हीद जातली देवा मुखार आमी उबी रावतल्यो बरें तर केलां आमकां सुर्गींचो वैभव रावता बापाची वेंग सायबिणवांची वेंग जेजूची कुशालकाय आमकां रावता जर तर आमी वायट केलां किरीत भाशेन आमकां ते निसंटणांची सुवात आसतली जंय दान किल्ल्यान आसतले कोणाकूच कुशालकाय आसची ना नाकाच लागून आज हे पुर्बे दिसाक सायबीण मायची खरेंच आमच्या सगळीं दुयेंसां पयस कोत्ता इतलीं वर्सां आमी तिचे लागीं मागता माये हें दुयेंस तें दुयेंस तें दुयेंस तें दुयेंस पयस कर आनी खरेंच ती आमकां आयज पासून केलां आनी आयज पासून म्हज्या तुज्या जिवितान ही भिरांकूळ पिडा लागून आसतना तर दवरल्या ती आमचे खातीर विनंती करीत आसा ती आमचे पासत मागोत आसा नाकाच लागून आयज दिनवाशी काडसान आमी तिका अदीकान अदीक मान दिवची गरज तर आयज कितें आमचे लागीं ती मागता काय मारिया नदर त्या शुभ वर्तमानांची शुभ वर्तमान राजा आसलो ते राजा चडशे एक किरकोळ कामदार सर्वन रीण आसलो त्या बाळकाराक ते राजान ताका आपयलो तुजें रीण फारीक कर तो म्हजे लागीं जायना म्हाका थोडोसो काळ दी ना तुज्या गोरकानीच्या भुरग्याक हांव भोणकोणीन घालता रीण फारीक करीसर तुका हांव थंयचो सोडचो ना खालती सातान म्हणटा सायबा हें करिनाका म्हज्या जिवितान असले निर्वाग दिनाका म्हाका जायना म्हजे लागीं म्हाका भोगोस आनी चुरचुरे धरून जे आतांच आमी आयकलां सगळे रीण भोगशिता सगळे रीण भोगशिता हो तो आमचो देव हो देवचे नांवांनी तूं ताचे चडशें वेता आमचें सगळें किरकोळपण घेवन देव आमकां भोगशिता देव आमकां नवें जिवीत दिता
चल तुजी पातकां तुका भोगसली, चल तूं नवो जालो, चल तुजी पिडा गेली, उठ हातून घेवन चलोवंक लाग. हे भाशेन देव आमकां सगल्यांक कुशालकायेची पावलां मारूंक आदार दिता. पूण हांव आनी तूं कितें करता काय? हांव आनी तूं आमच्याच घराब्यांत बराबर जियेतल्याक आमी भोगसूंक तयार ना, शेजाऱ्याक आमी भोगसूंक तयार ना. राकाच लागून जाता तितले त्रास तांकां आमी दिता. इतले त्रास दिता जायते पावटी नाका जाल्ल्यो वस्तू चिखलाचे लेगून दुसऱ्यांच्या शेजाऱ्या थंय उडयता, म्हणजे दुसऱ्यांक दुखयता. ते मागतात आमचे लागीं आमकां भोगोस, आमी तुका कितें दिवंक जाय तें दितले. ना, दिल्या बगर तुका हांव भोगशिचो ना. हांव किरकोळ चाकोर दुनिया देवाचो म्हज्याच बराबर जियेतल्या चाकराक हांव भोगशिना. हें आमचें सैम न्हय. आज तुजेच घरच्यांकूच तुवें भोगसूंक ना. तुज्या सोयऱ्यांक तुवें आजुनूय दुस्मानकाय घेवन जियेला. तुज्या वाड्यान तुज्या गांवान कितलें भोगसणें दिवपाक जाता. ही व्हडली पिडा जी आमच्या जिवितान आसा. नाकाच लागून सायबीण माय आमचे लागीं मागता, सगळी तुज्या जिवितांतली पिडा हांव पयस करतलो. पूण तुज्या जिवितान ह्या म्हज्या देवाचें उतर आयक. काळजांतान तुज्या भावा भयणीक तूं भोगशिना जाल्यार म्हजो बाप तुमकां भोगशिचो ना. त्रास ह्या परबे दिसाक आमकां जर खरी खुशालकाय जाय, आमी एक पावल मारची गरज. आमचें मन आमचें काडीज नवें करची गरज. न्ही व्हडलीं रोजानां करून, न्ही व्हडलीं नवेनां परबो करून, पूण आमी ज्या मनशाक आमी पयस केला, जें नाका म्हणून फूल आमी भायर उडयलां, तें फूल पोत्तें एकठांय करुया आनी तें फूल तेच ते बुकेक घालुया. आनी हो बुके एकोडाचो, एकचाराचो, मोगाचो हो की सायबीण मांयक भेटोवंक आमी वावरुया. तेन्नाच ही आमची परब खरेंच खुशालकाय दितेली परब. आमची परब देवाचो घसघस आनी आशिर्वाद देंवतलो परब. तरी हें तें आमकां फावो आसा. सगळीं आमी एकामेका पासत मागया. जरी तर ते इरमितीन येवन मिसान वांटो घेवंक मेळना, तुमच्या घरांतूच सायबिणीची नदर आसा. तुमच्या एक एकल्याचेर सायबीण माय आज नवी कृपा दिवंक सोदता. तरी खुशालकाय घेवया. आमकां जाय तशें न्हय, पूण देवाक जाय तशें ही परब मांडून हाडल्या. हें की आमच्या मनान घेवन सदांच देवाक दिन वाजतली. आमची मनां, आमची काळजां दवरूंक आमकां शिकय म्हणून हे मिसांत आमी वांटो घेवया. उबी रावया. आमचो भावार्थ खोलावया. ही भावार्थाची गोवाय आमी दिवया. सगळीं बराबर म्हणून सत मंदान देवाक, स्वर्गपुरवीदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेसू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सगळ्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समोवलो, आग्वार मरियेंतान जल्मलो, कोसला काल ताणें खूब सोंसलें, ताका उडसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोनें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, स्वर्गपुरवीदारा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिव्या मेल्ल्यांची मुंजवी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र भक्तांचो एकता, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवी. आमीन. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आज हे परबे दिसाक आमचे काळजान जायते आवडे आसात. दुनिया देवाक आमी दिन वाचोवंक सोदता. दुनिया देवाचो कितेंच आशिर्वाद आमकां मागता. कितेंच करूंक ही थोडीशी मागणी बापा मुखार आमी उखलुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत आमी मागुया. आपण पयले बोगसणे दितेले मनीस जावंक पुरशेक बोगसण दिवंक शिकोवंक पवित्र आत्म्याची शक्ती आनी काळजीदारपण तांकां मेळूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विवाद करिनासतना ह्या भिरांकूळ काळांत सगल्यांक आमी एका तरेन मोग दाखोवंक, दुयेंत आसात पिडेन आसात तांचे सोद घेवंक आनी हे भाशेन मोगाचें काडीस हुस्क्याचें काडीस हें आमच्या सरकाराक फावो जावंक बापा लागीं मागुया. संदान करूंक समुदायन भावतल्या खातीर मागुया. आज जायते मनशां दुसऱ्या पासत वावुरतात, दुसऱ्यांक मोगाचें जिवीत दिवंक आशेतात, पूण तांच्या जिवितान बरी देख तांकां मेळचे सुवातेर तेणेंच आपलें जिवीत बदलूंक आनी दुसऱ्यांक बरीं हातयारां जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्याच पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासलो. रांचे खातीर संवसारान भिरांकूळ दीस आयले. लाखांनी लोक सोंपलो. कितलोच लोक पिडेन आसा आनी कश्ट वता. तांचे खातीर वावुरतात जावं वैज नर्सी पुलीस आनी हेर. तांकां सगल्यांक मोगान सांबाळ. हांचे कश्ट वतात तांकां तुजो आदाराचो कृपेचो हात दी. हांचे सोंपल्यान तांकां सुर्गीच्या सुखाचें धारसणें दी म्हणून आज आमी खालतीकायेन मागता. परब करूंक आदार दिल्ल्या पासत मागुया. आयज सगलीं आमच्या ह्या वाड्यांतलीं भाव भयणांनी एकठांय जावन दर एक नोव्हेनाचो दीस तांणी पाळ्ळो. ही मांडावळ करूंक जायते जाणां आपलो सहकार दिलो. आज ही परब करूंक जावं कमिटी ह्या कॉपलाची जावं हेर भावां भयणांय देखून सगले तरेचो आदार दिवंक फुडें सरलीं. तांकां उदीक देवाच्या मोगाचें दारचणें मेळूंक आनी भोव करून आयच्या दिसाक ह्या मिसाक गायन मंडळ आसा ताचेरूय नवो आशिर्वाद पाठय म्हणून देवा लागीं मागुया. थोडो सोगो तुझेच आवडे सुर्गींच्या बापा मुखार घालुया. बापा मुगला आज कुशालकायेच्या दिसाक भावार्थान रमेश सायबिणीचेर आमी नदर मारता. तिचो भरपूर आशिर्वाद आमकां मेवला. तिच्याच मजतीन दिसा दिसपडी आमचें जिवीत तुका दिन वाचतलें.
तुज्या पुतार आमकां वाट दाखयल्या ते वाटेंतल्यान चलोवंक आमकां घोटायली. धाड तुजो पवित्र आत्मो आनी सगल्यांक आमकां भावार्थाच्या मोगान थीर कर. एकवटान जिवंक आमकां शिकय आनी सगळे वेगळो जार पयस करून एकामेकाक हाताक हात दिवन जिवंक तुजे कृपेचें देणें आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बेटवणेच्या वेळार गीत घेवया. C35 पेज नंबर 43. C35. शबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर्वपुरविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सगळेच मानत घेवंक. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या वैकायेच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे विधी भोंवतणी संतोशांनी आखता हैसा हाल्या. ह्या पासोतीन देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरव्यान सायबीर मायचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस उदीक आमी बरो मोडून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवी असो. तुमचे सोवी असो. आमची काळ साहुबार होया. आमी दिसोळस परातायु आदा. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. मोयाशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कळी आनी सर्वताई, जेसू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मरियेंतान जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून शासनाच्या मोरणांतली आमकां सोडयली आनी मोरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी देवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन
आमी निरंतरी गायता. बापा, क्रॉस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमची पसत समोर पोंची. तेच परीन शेवण सतोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarteco gori porgo troia. Gesù bello, Gesù জীবন সালা, Gesù novia nietola. Gesù bello, Gesù জীবন সালা, Gesù novia nietola. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुखा समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूचे कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, aqui perto mente ervistarlo le tu puvit sobre sogras cor.
आनी फ्रांसीस आमच्या बागोवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरिये देवाचे माये संगती, तिच्या पुती भागोवन जुझेफ, भागोवन धर्मदुतां, भागोवन जवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच शेसो वरवीं, त्याच शेसो सांगता, त्याच शेसोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपुरवीदार बापा, सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासनांच्या सासनां. जिविताची वाट आमी कशी चलोवंक जाय तो आंकवार मरेच्या रेमेद सायबीणच्या पुतान आमकां सांगलें. काळ सांतान तुमच्या भावां भयणांक भोगसात. हें व्हडलें देणें जे देवाचें आमकां मेळूंक जाय. दुसऱ्यांक भोगसणें दिवंक, दुसऱ्या सांगाता खुशाल जिवंक. तेन्नाच की आमी सगलीं आंकवार मरेचीं पुरमळीत फुलां कशीं जिवंक सगलीं आमी एकठांय जातल्या. हें देणें आमकां फावो सांग. आनी हे परबेंतल्यान ही कृपा आमकां सगल्यांक हांगा आसात तांकां आनी भोव करून पडदेसान आसात तांकांय फावो कर म्हणून बापाक उलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळयेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान होत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. शिमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता अशी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय राजो चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. शाल काही एकामेकाक जेजूची शांती दिवया.
Sarachi pakatule Amka Shanti Amka Shanti Amka Shanti तो पुनर्शिवोन सल्लो शिशु साइबडेंच्या मोसतीन सगली पिडा रोग पयस करूंक तो वाशावता सगल्या बाबार्थान हे शिशु घेवंक फुडें सरतात ती खरेंच सुभागी सम्या तुझे भितर म्हाका कळना पूण तुझ्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस प्रसादा वेलार गीत घेऊया D27 पेज नंबर 61 D27 Dewa tu sormono Rosnar moso donikono Sokla kalsan nismo puso Amin sodas golum favo Dewa tu सोर बोलिस्तान मोशे खातीर भारी केली महाकुर्तुबा पवित्र वर्षी ताचें व्हड नांव प्रार्थया
सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताच्या वयचो उगडास काडून ह्या पवित्र श्रावणान आमी वांटो घेतलो आनी ताचे वरवीं आमच्या सर्वंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय आंकवार मरेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया फोरपी. मातशी बसूया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, काळजान कुशालकाय घेवन ही मिसाची भेट फादर उर्बीन आनी हांव देवाक भेटयली. आमकां पयले सुवातेर भाग दिला देखून आज ही परब करूंक तशें मुणयारी कशें आमकां विचून आयज पासून सांबाळल्या देखून आमची काळजां देवाक वाखणटात. आमचे सायबीर बायक आमचे पसत माग म्हणटात. आज तेच बरोबर हे कॉपलाची कमिटी तांकांच लागून हे मिसाची भेट ह्या कॉपेलान फुडें सगल्यांक घेवन न्हय पूण कितेंच भाशेन थोड्यांकूच घेवन देवाक भाग काडूंक ही जागृताय ह्या पुर्बे दिसाक सदांच आसतली. ती हेय वर्साक आसची असले हावडे घेवन हांव कितेंच भाशेन तांकां दिन वाचता. तांकां बरी भलायकी ते पिडेन आसा जाल्यार बेगीनूच ते बरें जावंक आनी हे भाशेन सगली ती कुशालकायेन ह्या कापलाची जबाबदारी पाडूंक तांकां कृपा घोटाय मागता. आज कितेंच भाशेन आमच्या सगल्या भाव भयणां जी घरांत रावन ही मिसाची मांडावळ तुमी भोगतात तुमच्या जिवितान, तुमकां हुस्को आसलो आयज किरबितीन येवंक पूण गळोवंक ना. देव रागार काय आमचेर ना. देव आमचो भावार्थ खोलायता. आमी कितली देखून आपल्याचेर भावार्थ थीरपणी सांबाळूंक जाणात हें घडये तो पळयता. आनी तुमच्याच ह्या त्यागा वरवीं तुमच्या भावार्था वरवीं खरेंच ह्या आमच्या सगल्या वाड्याचेर आनी ह्या गांवचेर आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हणून आयज मागया. अशें कितेंच भाशेन हांव मिसाची मांडावळ केल्या तांकांय हांव दिन वाचता. भोव करून आमचें गायन मंडळ काय बरी ताणें गायनां करून कुशालकाय ताणें आमकां दिली. तेच बरोबर आज कितेंच भाशेन ह्या व्हिडियो काडूंक आमचो भाव शेनॉय लोबो ताणें वावुरलो आसा. आपल्या सक्काणी उठोवन हे सुवातेर येवन देवाक वाखाणूंक हो वावर देवान ताच्या हातान घातला. तो उर्बेन तो करूंक आश येता. तो ताका सगल्यांक ताच्या कुटुंबाचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक आमी खालतीकायेन मागया. आज ही कुशालकायेची परब तुमकां सगल्यांक तुमच्या घरांत आसात, पिडेन आसात, जाणटी आसात तांकां हांव आशेता. तेच बरोबर जे परदेसान आसात तांकां भिरांकूळ दीस घडये थंय पडटात तांकां सायबिणीच्या मजतीन सगली कुशालकाय मेळची म्हणून हांव मागतां. आयच्या दिसाक ही कुशालकायेची परब तुमकां आवडटाना दुनिया देवान सगल्यांक आमकां पिडे शिडेंतली पयस करून बेगीनूच ही पिडा पयस जावन दुनिया देवाक उर्बेन वावुरतात तशें करूंक आमकां कृपा मागया. आज व्हडलें देणें म्हळ्यार बिस्म साहेबान परवानगी दिली आमकां आमची इगोर सुकती करूंक. रिगोरशे मिसां जातात. काल सांजचेय जालें जायतो लोक आसलो फकत 49 सिटर्स. तेच बरोबर आतां 10:30 थंय आसतलें आनी दर सुमाराक एका समुदायाक आमी दिल्लो आसा. आयताराकूच रावो नाका. तुका तर आस आसा मिसाची कुमन्यां घेवपाची तुका दिल्ली समुदाय तुका दिल्या. PBC वांगड्यांक सगल्यांक आमी प्रोग्राम धाडला. तो प्रोग्राम तुमकां मेळटकच तुमचो दीस सांबाळूंक आदीं फुडेंच तुमी आमकां धाडचें. तुमचीं भुरगीं तुमचे तरणाट्यांक हो मिसाचो मोग उणो जायत घडये गेलो तांकांय तुमी कितेंच उर्बा दिवची. आनी हे भाशेन मिसान तो जेजू आमकां भेटटा. आमी जेजूचे देव तेंपल जाता. जेजू आमच्या काळजान जियेता. हें व्हडलें भाग टीव्हीचेर पळोवन तें आमकां मेळना. पूण मिसान तूं वांटो घेता तेन्ना हो जेजू तुज्या जिवितान आसता.
देखून एक एकल्या समुदायीक आमी दीस माग केल्लो आसा. तुका तर खबर ना, तुज्या फिरगोज गवळीक शुभेच्छा वांगड्या लागीं विचारचें. तर आमच्या इगोर्जेन ही मिसां सुरू जाली सकाळची 7 दिसा दिसपोटी आमची जातात. आनीक एक पावटी सगल्यांक तुमकां पदा उर्बीन आनी हांव दिणे देवाचो आशिर्वाद मागतात. सदांच खुशाल रावत, देव आमकां सांडिना, आमीच की देवाक भेंग मारून रावची गरज. तर असलें जिवीत तुमकां फावो सांग. आमी तुमकां आयच्या दिसाक हॅप्पी फिस्ट म्हणटा, खुशाल बरीत रेमेद सायबीणची परब तुमकां सगल्यांक आमी आवडटा. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर्वोर्विदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. Om Chikam